Like, subscribe and get notified. Congress OBC cell called on the Chief Minister Pramod Sawant to honour the assurance given on the floor of the House to Opposition Leader Yuri Alemao to implement the 100% roster system in postgraduate studies at the Goa Medical College. Goa Congress OBC Chairman Nitin Chopdekar has urged Chief Minister Dr. Pramod Sawant to immediately implement the 100% roster-based reservation promised in the Goa Legislative Assembly on 4th August 2025. पयर इशू घेतलेलो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले हांव एक दाखोवपाक सोदता की युरी आलेमावन डिमांड केल्ले की 100% रोस्टर सिस्टम फॉर पीजी स्टुडंटांक करचें म्हणून आनी थिंगा चीफ मिनिस्टर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस एश्युरन्स दिल्ले की आपूण नेक्स्ट विकान फॉलोइंग विकान आपूण नोटिफिकेशन काडटा म्हणून आयज 4th 8 आनी आयज पळय कितले म्हयने जाले 3.5 म्हयने जाले चीफ मिनिस्टर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस जेन्ना तो उलयता तेन्ना तेंचे कितें तरी जोकरम आनी रिस्पेक्ट आसपा जाय हावसाक आतां आयजच्या परिस्थितीन पळयल्यार तेणें अजून तो काडूंक ना जाल्यार आयज हांव मुद्दम पळय प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आमी लोकांक अपील केल्ले आमी गव्हर्मेंटाकूय अपील केल्ले कॅबिनेटान कितले आमचे ओबीसीचे लोक आहा तांकांय अपील केल्ले की बाबा हे पीजी रिजर्वेशन 100% रोस्टराचेर जेन्ना तूं नोटिफिकेशन काडटा म्हणटा आनी एश्युरन्स दिल्या जाल्यार ती दिवंक जाय कित्याक आमच्या ओबीसीचे लोकांक डिनायड जाता सपोज ह्याय वर्सा आमी चुकले जाल्यार आमचे 9 सीट वयतले पीजीतले क्लिनिकल नॉन क्लिनिकल पारा क्लिनिकल तेय चुकतले प्लस एसटीकूय 4 सीट वयतले तांकांय चुकतले म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन की इमिजिएटली नोटिफिकेशन पावचे कॅबिनेट घेवचे आयज हांव मुद्दम पणजे केल्लो की आयज कॅबिनेट आसतलें म्हणून हांव 2-3 दीस जाले कॉल करतालो तेंचे पीएक की म्हाका अपॉयंटमेंट दी म्हणून पण म्हाका अपॉयंटमेंट मेळोंक ना जाल्यार हांव चीफ मिनिस्टराक दिलें आनी सम ऑफ द कावन्सिल्स ऑफ मिनिस्टराक हांवें सबमीट केलें हे ओबीसीचे गव्हर्मेंट ओबीसी म्हणटा एसटी म्हणटा एससी म्हणटा पूण हेंच्या पासत कितें तरी मातसो विचार करपाक जाय हे कोण करना आनी कित्याक करना हे आमकां आमी क्वेश्चन करता आनी केन्ना करपाक रावल्यात एवरी इलेक्शन येता इलेक्शन वता कोणाक म्हणटा इलिगल कोणाच्या घरा म्हणटा इलिगल ओबीसीच्या रिगार्ड्सान आयज जीएमसीन पळयल्या भितून ओबीसीचे थंय रिजर्वेशन नाच सगळे जनरल कॅटेगरी ते पासून आउट ऑफ स्टेट आमच्या गोवा स्टेट बरें आमी मानता पर्संटेज पार्शियली पर्संटेज आसूंक जाय बिसायड गोवा नो म्हणना एज पर प्रोटोकॉल कायदो पूण हें कितें टोटली प्रेफरन्स टू दी हें भायल्या लोकांक आनी आमच्या भुरग्यांक लोकल भुरग्यांक जीएमसी हायर एड्युकेशनाक कशें मेळटलें काय म्हणटा आनी कोणा कडेन जाप मागपाची आमी. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi cashews and dry fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Are you coming for IFI? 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 IFI is a 9-day international film festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it.